स्पीकर सर सगळ्यांची याद मातशी रिफ्रेश करपाक जाय म्हाका. खूब जाण जे हांगा आमदार आसा, हांव हांगा उबो रावला टू सपोर्ट द रेजोल्यूशन, बट ऑल्सो टू रिमाइंड पीपल, especially members of this house who were there in the last tenure. And Sudhin Davlikar was a minister with me. Dr. Pramod Sawant was the Speaker of the Legislative Assembly. And Michael Lobo was wanting to be the minister, on the line to be the minister. We had 3 ministers. Rohan Khawta was my colleague. Speaker sir, एक याद करून दिता, कोंकणीन सांगता सारकें. हें ऑफिशियल फंक्शन आमी केल्लें 16th January 2018 ऑफिशियल लँग्वेज डिपार्टमेंटान तुज्या हें ऑफिशियल फंक्शन मडगांवां केल्लें फातोर्डा, आनी आमी ऑफिशियल लँग्वेज ऑफिशियल येतें ओपिनियन पोल स्क्वेअर म्हणून एक जागो घाल्लो, आनी थंय तुजो मनोहर पर्रीकारान भाशण दिल्लें. भाशण कितें दिल्लें की 16 January 1967 गोवा रियली बिकेम इंडिपेंडंट म्हणून, इंडिपेंडंट विथ इट्स ओन आयडेंटिटी. हें भाशण पर्रीकाराचें हांव तुका वाचून दाखयतां. स्पीकर सर, एक याद करता हांव. आय एम जस्ट एमेंडींग दीस थिंग बिकॉज युरी तेन्ना आमदार नाशिल्लो, पूण हांगा जे आमदार आशिल्ले आनी सुदीन जेन्ना म्हणटा की आपल्या इतल्या वर्सां हें कांय आयकुना न्ही, इट वॉज एन ऑफिशियल फंक्शन, आनी तूं म्हजो कलीग आसलो, यू कॅनॉट फॉरगेट. तुका एमनेजिया कशी जाली, हो विश्वजीत खंय गेलो, तुजी चॅक करचें पडलें तुका अशी जर विसर पडटा, 5-5 वर्सांची विसर पडूंक लागली, तर तुका कितें तरी सडनली रॉंग. तुजी वादी कसली ती कळना म्हाका, गोवावादी काय महाराष्ट्रवादी. ही स्पीकर सर, 1 मिनीट. आतां हांव पर्रीकाराचें भाशण वाचतां. द चीफ मिनिस्टर सेड it is the D-Day of the movement for independent Goa happened on January 16, 1967, and independence was complete with the identity for Goa. He added, our books of history are blank about the history of Goa. Opinion poll, for example, not anymore. In the coming year, there will be a committee of all stalwarts of the opinion poll, and there will be inclusion of the chapters that are now absent in the syllabus. The same will be done by 2019 latest, and it is my promise. He further said, there was a fear till 1967 whether Goa will be in Maharashtra or independent. That fear was over after opinion poll. Recalling his experience, Chief Minister Manohar Parrikar said, no caste, creed, religion or language became a barrier during the opinion poll. A board written in Marathi on the books in the plaque unveiled today showed that it was not a fight of a region but of all strata of society. Dr. Jack de Sequeira was the father of the opinion poll, and 38 leaders gave it a direction which MGP also supported. आता तो त्या MGP सुदीन ढवळीकर आशिल्लो असो दिसता म्हाका. कळ्ळें तुका न्ही? हें पर्रीकाराचें हां भाशण, हांव म्हजें न्ही. स्पीकर सर, डेप्युटी स्पीकर Michael Lobo, while speaking, Michael Lobo आहा हिंगा. स्पीकर सर, it took 51 years for giving this status to the opinion poll. The war to keep Goa for Goans has begun from Salseth. Salseth gave us victory. He further said that Parrikar has become CM for this day. Lobo added, the capital city has to host the opinion poll day next year, and it has to be a bigger celebration. Before the 52nd opinion poll day, the statue of Dr. Jack de Sequeira is to come up at the assembly complex, and we will make sure we take the necessary resolutions. Lobo went on to say, all 40 MLAs have to come together, barring all political differences, for the demand of the statue. I trust that all will be together. The portraits of the stalwarts have come in the assembly too. Speaker sir, this function, Asmitai Dis, was organized by the Directorate of Official Language. Among those present were Chetan Achar, Ministers Vinod Palekar, Jayesh Salgaonkar, MLA Alina Saldana, MMC Chairperson, XYZ. Speaker sir, हांव कित्याक सांगता, हांवें सुरवात इतल्याच खातीर केलां कित्याक for all the members who have been present in the last assembly, they should know that हे सरकारान opinion poll day हे officially organize केल्लो. तेन्ना स्पीकर आमचो
मुखेलमंत्री आमचो स्पीकर आशिल्लो, मागीर तो मुखेलमंत्री जालो, मायकल गेलो मरे आतां वचचेच पडटा, एक एकले वतले लास्टाक टायम येतकर. स्पीकर सर, हो मुखेलमंत्री जातकर हाणें म्हाका काडलोच म्हणून हाका सावंतवाडी म्हणनासलो हांव सरकार, हाणें हे ओपिनियन पोल डे फंक्शन बंद केलें म्हणून ताका हांव सावंतवादी सरकार म्हणून ताका बोवाळ मारपाक लागलो. हांव ओगी म्हणनासलो तो, हो सरकार सावंतवाडी सरकार कित्याक म्हणटालो, कित्याक सावंतवाडीच्यान मतां पडूंक नासलीं. 2 पानां गोंयचे जनतेन 2 पानांक मत मारलें, ह्या सरकारान आमकां 3 पानां केलीं. हो सरकार कॅटिस सरकार, ह्या सरकारान गोंयकारांक 3 पानां केल्लीं आहा. गोंयचे जनतेन 2 पानांक मारलें, तुमी 3 पानां करता ते गोंयचे जनतेक. स्पीकर सर, बाब युरीन सांगलां तें सारकें. देर वॉज अ स्कीम ऑफ लिंग्विस्टीक स्टेट्स. आज जर ही स्टेट म्हणून आमी जर आमची अस्मिताय राखून मत मारूंक नाशिल्लें जाल्यार आज कोंकणी खंय आसपाची न्ही. आज आमी एक तालुको आसपाचो, आमी एक धाकटो डिस्ट्रिक्ट आसपाचो. आनी आयक स्पीकर सर, त्या डिस्ट्रिक्टाचें नांव पसून गोंय म्हणून आसपाचें न्ही. रोहन खंवटो जो गोवा ब्रँड गोवा म्हणून खपयता इंटरनॅशनली इमर्जींग मार्केट्स, तें सांगता ही वूड हॅव टू बी सेलिंग वन तालुका कॉल्ड गोवापुरी, नाजाल्यार आनी कितें तरी गोवा वाडी, कितें रे गोमंतवाडी अशें आसपाचें. सावंतवाडी तशी गोमंतवाडी आसपाची. आनी रोहन खंवटो वूड बी गोईंग टू स्पेन टू मार्केट गोमंतवाडी. नो, ही वूड हॅव बीन अ पंच इन वन येतें कितें तें पंचायत ऑफ पर्वरी. बिकॉज सर पंचायत आसपाची. सो एक हांव मागतां, आमी खंयच्याय पक्षाचे आसूं, आनी आज बीजेपीन मॅक्झिमम इम्पोर्ट आहात, हे तकलेन दवरात. प्रमोद सावंतान तकलेन दवरूंक जाय की आज बीजेपी नाच. सगळे काँग्रेसीन आयिल्ले जे ओपिनियन पोलाचेर दाखोवन जिकिल्ले आहा ते 90% लोक तुमचे बरोबर आहा. तांचे काळजान भितर तांकां खबर आहा ते सरपंच पसून जावपाचे न्ही ते जर ओपिनियन पोल जावंक नाशिल्लो जाल्यार. सुदीन ढवळीकार कितेंय सांगू, हांव तुका सांगता, सुदीन ढवळीकार एक बरो कॉन्ट्रॅक्टर उरपाचो, निवडून केन्ना येवपाचो ती. तो आतां गोंय म्हणून निवडून आयलो तो, कितें थंय थोड्या लोकांक तकली आहा म्हणून. हो निवडून येवपाची खबरच चड, बरो क्लास 1 कॉन्ट्रॅक्टर जावपाचो. स्पीकर सर, बेल मारनाका, हे इश्यूचे बेल मारनाका. वील डू अ वॉकआउट. कीप दीस इन मायंड. whoever opposes this will come to your constituencies, will expose you to be anti-Goan. तू एक तकलेन दवरे, नेक्स्ट इलेक्शन विल फायट ऑन दीस इशू. ओपिनियन पोलाक रिकॉग्नायज कर म्हणून आमी झगडूंक जाय कित्या खातीर? कोणाचो बापायचो फातो? अरे आमी उलयतात एक सभाघरान बिकॉज ऑफ कोंकणी, बिकॉज ऑफ ओपिनियन पोल. आज ओपिनियन पोल जर नाशिल्लो जाल्यार हे हावज आसपाचें न्ही, ह्या हावजान हांव उलोवपाचो न्ही. हे तकलेन दवरा स्पीकर सर. कोणाच्या लढवंक जाय सर? हांकां 60 वर्सां लागली हे सांगपाक. 60 न्ही, गेली 60 तू येवंक वर्सां ना. हे सांगूंक शकना. स्पीकर सर, 2018 60 वर्सां तुका विसर पडल्या. तो दोतोर ताची तकली सारकी आहा, तो मुद्दाम येवंक ना तेन्ना. 2018 जेन्ना आमी केल्लें तेन्ना हो येवंक ना. हाका खबर आशिल्ली दिसता हो मुखेलमंत्री जातलो आनी गोंयकारांक 3 पानां करतलो म्हणून. हाका खबर नाशिल्ली. हो ओगी हो आमचे बरोबर सपोर्टाक आसलो. पर्रीकारान सांगलें गोंयकारपणाचो सरकार म्हणून. हो आमचे बरोबर लायनीन आसलो थंय उबो नाशिल्लो. कितें उलयता तूं? कांय उलोव नाका, ओगी राव त्यो खबऱ्यो आमकां सांगनाका. स्पीकर सर, हांव कोण पिसो एंडो न्ही हांगा उलयता तो. आनी एक तकलेन सांगता स्पीकर सर, ऑफिशियल लँग्वेज डिपार्टमेंटाक समन द फेलो इन द हावज हियर, अदरवायज पर्रीकार इज अ लायर. ही हॅज अनाउन्स्ड that this was an official function. Who spent that money? I didn't spend that money. It was in my constituency. I didn't spend a rupee. Who spent that money? There were so many people. It was in Ravindra Bhavan. Check करचें दिगंबर कामतीन रवींद्र भवनाचें बुकींग कोणें केल्लें तें. Whether it was by official language department or whom. Check करा मरे. It is 16 January 2018. हांव सांगता तुका. I am supporting this resolution because they are saying let's renew our pledge to गोंयकारपण. But not that it has not happened. तुमकां जाय तेन्ना तुमकां जर फाल्यां असले आमचे असले लोक गरज पडले आनी तुमच्या डाम करून कितें कोसळ्ळें, तुमी ओपिनियन पोल न्ही गोंयचें नांव पसून बदलुया म्हणटले. कितें रे गोवा आहा तें गोंय करुया म्हणटले. स्पीकर सर, हे अशें पॉलिटिकल ऑपॉर्च्युनिजमान आपली आयडेंटिटी विकूं नाकात. मायकल लोबोन आज उलोवचें पडटलें. ताका खरी टेस्ट ती. ताणें व्हडल्यो खबऱ्यो उलयल्या. रोहन नाशिल्लो तेन्ना, नाजाल्यार रोहनाचें काडपाचो हांव. ना, रोहन आउट ऑफ पळय तो सारको आउट ऑफ स्टेशन केन्ना वचप तो झाडा आसता. स्पीकर सर,
म्हणून एक तकलेन दवर हो हे जे सगळ्यांनी उलयलां एवरीबडी इज अकाउंटेबल. स्पीकर सर, एक नेहरूचें आज खूब जाणांक हे चड करून रुलींग पार्टीक नेहरूची एलर्जी आहा. नेरून अशें म्हणलां आनी ताणें बरयलां, आय सी दॅट सम पीपल आर लेईंग ग्रेट स्ट्रेस ऑन द मर्जर ऑफ गोवा विथ महाराष्ट्रा. I think this is very wrong and foolish of them. Sudhi Naik, it was very foolish of your party. Speaker, I have said that the future of Goa will be decided by the people of Goa. This does not mean that soon after liberation we should consider the merger of Goa with Maharashtra. For the present, it is essential that Goa should remain a union territory and settle down. And that's a point decision at the time of talking in terms of रेजिनाल्ड वता, रेजिनाल्ड राव, तूं वचनाका, तूं राव हिंगा. स्पीकर सर, एन्यू पिमेंत म्हणून आहलो तो ताजो आमदार आहलो, ताकाय आमी ऑनर केल्लो. आमी जे दिसा सगळी फॅमिली एराज्म सिकेर, जॅक सिकेर, रविंद्र केळेकार, चंद्रकांत केणी, शंकर भांडारी, विजयबाई सरमळकार, अनंत नरसिंह नायक, सगळ्यांची नांवां घेवंक जाता म्हज्यान. ती नांवां म्हाका घेवपाची ना, म्हज्या रक्तान आहा हें. आनी हांचें जर रगत चेंज जालां ताणें चॅक करचें. जे कोण उलयतात की आमी हे म्हणून देसाय म्हणून, शाबू देसाय कोण विसरूंक शकना. शाबू देसायची ज्योत ताचे खातीर मतां 2 पानां जिखूंकूय पावलां. नोबडी कॅन फॉरगेट दॅट. जे आज समाज आहा, मराठा समाज, तांणी आदार केल्लो आहा. कोण खंयच्याच जातीचेर आनी कित्याचेर हें ना. सगळ्या जातीच्या लोकांनी, सगळ्यांनी जे कोण एकनिश्ट आसले गोंयकारपण राखपा खातीर, they voted in the only referendum in India's history. दिवचल आणि 70 तालुक्यातले लोक असले फक्त हांव म्हणीत ना. स्पीकर सर, ऑन द कॉन्ट्ररी हांव म्हणटा, जंय मायनॉरिटी मतां पडल्या तांकां चड वालोर दिवपाचो. कित्याक थंय सगळेच लोक कोंत्र आसले. इतलें आसून म्हजो मामा म्हणटा तो म्हाड्डोळा हें करपी गोविंद गावडे खबर आहा, सगळे वोट कोणाक मारिल्ले, सगळे फुलाकूच आशिल्ले थंय. म्हजो मामा एकलोच आहलो थंय सांगपी की आमी कोंकणी म्हणून. आनी आज ती कोंकणी वयर पावल्या. आज पुंडलीक नायकान वयर व्हेल्ली आहा. ती कित्याक व्हेल्या? बहुजन समाजान कोंकणी हातान घेतल्या. कित्याक घेतल्या ती? कित्याक तसो विचार थंय आयिल्लो आनी तो फुडें गेलो म्हणून. स्पीकर सर, एक तकलेन धरा की आज गोंयान फूट घालपाक ट्राय करनाकात. हांव मुखेलमंत्र्या कडेन पयलीं उलोवपाचो आहलो. सोपयता तो अशें उलोवन सोपयता सगळे. आमी उलयता ते आयक तरी न्ही पयलीं. बाकीचे उलोवन सोंपोवनी न्ही. स्पीकर सर, हो दुसऱ्याचे आयकुचे पयलीं फूट काळजी घालपाक लागला. तो हेजेर राजकारण स्वता आपूण करपाक लागला. हाजे हो 3 पानां युरीक थंयच साडून आपूण लिडर जाता. जिखल्या ते 2 पानां ते भिवू नाका तूं. आमी आमचें कांय ना. हांव खंय कोणाचें जावंक शकना. पूण काल आहलो ते रोहन कोदेल 2 हात थिंग ते चुय सारके. आमी पळयता. हा, ते चाय सारकी मार. नो क्रॉस टॉक. ऑपोजिशन लिडर. स्पीकर सर, त्या भितर स्पीकर सर, हांव सीएमा कडेन पयलीं उलोवंक सोदी आनी विचारूंक सोदी तुज्या हाजेर विचार कितें आहा काय म्हणून. हें रिजोल्युशन मूव केलां आनी आयलां म्हणून. आय एम नॉट अ मुवर ऑफ दीस रिजोल्युशन, बट आय वॉन्टेड टू आस्क हीज व्यू. बाबा हें कितें जातलें काय म्हणून. इट वूड हॅव बीन हीज ग्रेट बीग हार्ट इफ यू हॅड जस्ट एक्सेप्टेड दॅट रिजोल्युशन. कांय वायट जावपाचें न्ही. कित्याक ताजेच गुरून मनोहर पर्रीकार तो ताजो गुरू म्हणटा, ताणें ऑफिशियल लँग्वेज ऑलरेडी ऑफिशियली केल्लें आहा. ताका मायकल लोबो प्रेझेंट आहा. नाजाल्यार मायकल लोबोन सांगचें की हांव उलयत ती फट. नाजाल्यार मायकल लोबोन रिजायन जावचें. एक बरी गजाल आसा, भारतीय जनता पार्टीच्या सरकारान मनोहर पर्रीकारानूच हे अस्मिताय दिन मनोवपाक सुरवात केला. हे विजय सरदेसाई सांगता. बरी गजाल आसा मरे. आतां तूं जे आसा पळय आतां उलोवन सगळे सोपयता ते खरें तुवें युरीक उलोवंक जाय. कितें धरून वर्सां तुज्या सरकारान काय करूंक ना म्हणून. एक मिनिट. विजय सरदेसाई प्लीज वाइंड अप. मुखेलमंत्र्याक जर कितें हांवें दवरूंक जाय मागीर काडपाक जाल्यार दवरता हांव. हा, मागीर काडून दवरूं. अरे स्पीकर सर, एक तकलेन दवर. मागीर जर काडून दवरलें जाल्यार तुमचे एकल्याचेर काडटा हांव. मागीर आतां बसता. पूण आय पार्टिसिपेट. यू गिव अ रुलींग ऑन दिस. आय कॅन स्पीक अगेन. That is why I told you to speak later. Please give a ruling या on resolutionाचेर कितलो वेळ उलयतले पळय. that going to the wishes of the leader of the house, going to the wishes. No, एक मिनिट. इस बोरुलेया. Speaker sir, there are rules for this house.
हावजाक रुल्स कितें आहा अरे कितली वरां No, रे no, ते? ruler, the leader of the house is suggesting, what is suggesting? की सगळे उलोवन सोंपोव नाका, थोडे मागीर दवर. हांव आतांच बसतां, थोडे मागीर दवरतां. आनी आय एम टेलिंग यू टू गिव मी अ रुलींग की हांव मागीर परतो उलयतलो म्हणून. आनी आयक No, please conclude. आयक रे, अरे डायरेक्शन तुका करना ते मंत्री ते सर, डायरेक्शन दिले सगळे उलय म्हणून सांग मारलं साऱ्याक उलोवंक जाय तितके उलय. ऐकता आमी. काबराला तर रावला काबराला तुझे सांगा सोपे मंत्री रे. करता म्हणून आम्हाला Yes, sir, कापराक this आहे. पळयतात. ते कित्याक Please तुका? complete. काबराला मारला साऱ्याक ताका खबर आसूंक जाय काबराल उलयताल बॉब मारताल कितें जालें साऱ्याक मारलो कित्याक मारलो स्पीकर साहेब, कळपा येता तेका का? सांग तेका सांग अस्मिताय दिसाचेर उलोवपाक जाय तेच उलय म्हणून तर सांग. सर कापरालाच्यान आमी पळयता. आमकां अस्मितायेचें दर लिसांवां प्रमोद सावंता कडच्यान घेवची पडली जाल्यार हांव तुका कट्टेन नाक बुडोवन जीव दिवपी हें तकलेन सांगता हांव म्हाका अस्मितायेची लिसांवां जर तूं दिवपाक लागलो अस्मितायेची आयडेंटिटीची अरे पण हांव खंयच्यान आयला तर हांव खंयच्यान आयला तें तूं म्हाका तर लिसांव दिवपाक लागलो म्हाका लिसांव दिवपाक गरज नाही हें ऑफिशियल फंक्शन जाल्लें म्हजे खातीर अरे म्हणून- हें तकलेन दवर तेच सांगलें So- तरी तुका so हांवें. तुम्ही ते अशें अरे दाखोवं म्हणून नाका मिस्टर की परत सांगता हांव, पर्रीकरान तुमच्या केल्लें, सरकाराक केन्ना याद तुम्ही बंद कित्याक केलें कोणी तुवें 19 बंद कित्याक केलें पर्रीकरान केल्लें फंक्शन उरलां आमी बंद कित्याक करता. केलें खुबशीं उरला फंक्शनां बंद 19 जाता 20 21 22 23 24 5 वर्सां जालीं 6 वर्सां जालीं मरे 6 वर्सांत 2 वर्सां कोविड गेली मदीं याद करूंक ना हा? मदीं याद करूंक ना रे हांवें तुवें. याद करपाची रोहन खंवटो कितें करतालो मायकल लोबो कितें करतालो मायकल लोबो फुटून त्या सायडीन आयलो कितें करतालो जे स्पिकर सर तांचे बरोबर आसा तांकां याद जावंक जाय आशिल्ली आनी याद जर जायना जाल्यार ही सिलेक्टीव एमनेजिया जी सुदीन ढवळीकाराक जाल्या ती Honorable member. सगळ्यांक दुयेंस जावंक शकता Honorable. स्पीकर सर. तुम्ही पळयतात GNH.